सांकळ्यो संस्थान हे सांकवाळी ओके आमी खूब वर्सां जाली ही जे श्रावण म्हयन्यात 4 आयतार जे येतात ते 4 आयतारांक आमी गोडशें वाडटात म्हणजे लोक जे भावीक जे आसात तेंची मनोकामना पूर्ण जाले म्हणटकीर गोडशें हाडून दितात आनी आमी सगळ्यांक ते वाडटात। तशेंच येत्या आयताराकूय जे लास्ट शेनवार आयतार आसा श्रावण म्हयन्याचो त्यावूय आयताराक आमी अशेंच आमी गोडशें वाडटले। कित्येक एक डेकेड तरी जालो आसतलो ही परंपरा चालू जाल्ली आसा कित्याक लोक जे हांगा येतात मागणी मागतात त्यांची मागणी पूर्ण जाले म्हणटकीर लोक हांगा येत आसात कंटिन्युअस ही परंपरा चालूच आसा आनी हेजे फुडें ही चालूच उरतली। म्हणल्यार सांकळीय श्री सांकळीय देवाची जी महिमा आणि त्याचे बद्दल जी गांवांत लोकांची श्रद्धा आसा ती दिसान दीस वाडत आसा। एक्चुअली हो श्रावण म्हयनो असल्या कारणान श्रावण म्हयन्याक दर आयताराक बुधवाराक आमी आतां एक हर एकटे कोण आपले भावीक आपले परीन गोडशें अर्पण करता। हरशीं दुसऱ्या म्हयन्यांनी वा दुसऱ्या आयतार बुधवाराक जायना पूण हे श्रावण म्हयन्यांत आपली कोणाची एक विश आसता जावं कोणाची एक देवा कडेन मागणी आसता त्या प्रमाणे ते आपले हांगसर गोडशें हे देवाक अर्पण करतात। तशेंच दर दिसा जे आयतार बुधवाराक रोट हें जाता हें नित्य चालूच आसता पूण तितून एक दर म्हणून एक गोडशें देवाक अर्पण केल्लें वयता। दर आयतार आनीक दर बुधवाराक हो कार्यक्रम सांजच्या 7 सुरू जाता। एक 10-15 ते 20 मिनटां भितर हो कार्यक्रम आटोपेत जाता।